शुक्रारा सेंट मायकल कॉन्व्हेंट हायस्कॉलाचें फेस्त जालें. ह्या निमतान खासा प्रार्थना जाल्यो. ह्याच मुहूर्तार नव्या सॅनिटेशन ब्लॉकाचें उदका स्रोत मंत्री विनोद पालयेकरांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. आरडीएक्स गोवा खातीर हणजूणेच्यान सुशील शुक्ला. तखणाय करीनशी दिसता ह्या शाळेची की एक आतां नवीन उपक्रम जे हांगासर संडास रुपान ह्या शाळेन हांगासर रुपाक हाडलेलें आसा. म्हाका चड खोशी भोगता ह्या जे हांगासर उपक्रम हो घडोवन हाडला ताचें उद्घाटन करपाक. हांव आश्वासन दिता मुख्याध्यापिकांक की म्हाजे कडल्यान आनी म्हाज्या सरकारा कडल्यान जी जी मदत ज्या ज्या वेळार लागतली, म्हाज्या स्वता कडल्यान सुद्दां जी जी मदत हांव करूं शकतलो तो खारीचो वांटो उखलपाचो हांव प्रयत्न करतलो. आनी सदांच ह्या शाळे फाटल्यान म्हाका ताका तितकी मदत दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. म्हाका खूब खोशी भोगता म्हाका सर म्हाका हांगा आपयलो हें उद्घाटन करपाक. ही माणकुली भुरगीं पळोवन अशें दिसता की एक वेगळेंच वातावरण हांगासर ह्या फेस्ताच्या निमित्तान घडोवन हाडलेलें आसा म्हणून खूब खोशी जाता. आमचें सरकार गोंय गोंयकार गोंयकारपण राखपाचें सरकार आसा. एक ज्या वेळार कॉमन मिनिमम प्रोग्राम ठरलो आमच्या सरकारा भितर, अलायन्स सरकार आसा आमचें, गोवा फॉरवर्ड पार्टी, अपक्ष आसात, एमजी पार्टी आनी बीजेपी अशें मेळोन कडबोळ्याचें सरकार अशें म्हणलें वयता. आनी ह्या सरकाराचो मुद्दो आसा की गोंयकारपणाचें रक्षण कशें करप, गोंयकारवादी सरकार अशें म्हणलें वयता. ह्या सरकाराक एक समान किमान कार्यक्रम आमी ठरयलो आनी एक भुमिका घेतली. हांवें जी आतां भुमिका घेतल्या ड्रग्स विरोधी भुमिका, ह्या भुमिकेक माननीय मुख्यमंत्र्यांचें पूर्ण सहकार्य आसा. कांय लोक ह्या धंद्यान आसा ते म्हाजेर अगेन्स्ट आसात असो हांव कांय म्हणना. तांकां तांकां देवान सद्बुद्धी दिवची की अशे धंदे करूं नाकात. Favorably and make them profitable for our salvation through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. A symbol of a servant leader. To get back the light from the evil, you chose Michael the Archangel, and to lead your flock, you have chosen Pope Francis. May the staff of the shepherd remind the Pope